शेजारच्या गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा. हांगासर परतो एकदा एक आतां एकलो आमचो सिनियर सिटीजन हांगा पडलेलो ह्या गेटींक लागून. पयर दोन दीस पयलीं हांवें व्हिडियो केलेलो. हांगा एक बायल पडल्या म्हणून पळय ह्यो गेटी आतां ह्यो सायडीक काडलेल्यो. ह्यो आतां ज्यो गेटी आहा ह्यो पळय ह्यो दिसता तुमकां सामक्यो डेंजरस गेटी आहा ह्यो. तेजें तोंड फुटलेलें आहा, रक्तान सगळो भरलेलो आहा तो सिनियर सिटीजन. तो आमी आतां एम्बुलंस आफयला हांगासर. आतां कितें हेजेर कोणूच कांय करिनात. ताका आतां हॉस्पिटलान व्हरतात ते. आतां हांगासर ह्यो ज्यो गेटी तुमी घातल्यात लोकांक मरपाक, गेटी घातल्यात तुमी, कोणाकूच पडलेलें ना. हे आमची म्हापसा मुन्सिपाल्टी आहा, तेंकां कांय पडलेलें ना. लोक पडटात. आतां हेका दोन तीन वर्सां जालीं, हांव दोन तीन व्हिडियो करीत आहा हेजेर की लोक पडटात म्हणून. कोणाक पडलेलें ना. आतां पळय पयर दोन दीस पयलीं जी बायल पडली, आतां पळय हो सामकोच हें जाल्लो आहा, रक्तान अख्खो भरलेलो आहा तो. ताका आतां एम्बुलंस हाडचें पडलें व्हरपाक. आतां तर तुमी मातशें विचार करा आनी कितें तर करा मातशें. लोकांचे तुमी जीव वाचयात. हांगा कितें आतां लोकांनी हॅल्मेट घालून लोकांनी चलपाचें बाजारान काय म्हणटा. आतां तीच पाळी येयली आसा आमचेर. आतां कितें हे म्हापसा बाजारान ज्या जाग्यार हांगा फ्रूट विकता न्हू थंयसर सेम जाग्याचेर जाल्लेलें आहा तें. सेम जाग्याचेर आनी हांगासर जितले तुमी जे व्हेंडर्स बसले लोकांक चलपाक वाट नासता. आतां हांगा पळय कितली वाड आहा लोकांक चलपाक ती कितें. आनी त्यो गेटी प्लस गेटी दुसऱ्या भशेन कितें तर करा न्हू तुमी. आं हें आतां धाकटुल्यो गेटी जाल्यो लोकांक दिसना, पांय घालूंक जायना बायलांक चड करून. ताका आतां एम्बुलंस आतां हॉस्पिटलान घेवन गेल्लेलें आहा.